कुडचोरीचो विषय घेवन येयलेले तुमी कितें मागले सीएम कडेन? काय ना, आमचो एकच डिमांड आशिल्लो जे 3rd डिस्ट्रिक्ट जे सरकारान डिक्लेअर केला. म्हाका दिसता हांवें सरकाराचे आनी तशेंच मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन केल्लें. तशेंच जे तेंच्यांनी फर्स्ट दिसाक कुडचड्यार हो डिस्ट्रिक्ट जातलो असो म्हणून खंय तरी खूब व्हायरल जालो आनी तेजे नंतर खुबश्यो प्रतिक्रिया येयल्यो. थोडे केपेंच्यानी लोक येयले, बाकीचे शहरांतले लोक येयले की आपले गांवांत आपलो शहर जावपाक जाय म्हणून डिस्ट्रिक्ट. पूण कुडचडकारांनी आयज रिप्रेजेंटेशन सगळे कुडचडकार एक कडेन येवन आयज सगळ्यांनी रिप्रेजेंटेशन दिलें की कुडचड्यार कित्याक जावपाक जाय म्हणून. कारण जशें तुमी जाल्यार आसतले सगळे तालुक्याचे जो गार्बेज प्लांट आसा सगळे गार्बेज सावथ गोव्याचे ऑलमोस्ट इवन मडगांवच्यान सुद्दां गार्बेज आमचे कुडचड्यार आयज येता. आयज जो सगळो भार कुडचडकारांनी आयज जो सावथ गोव्याचो जो घेतला आनी त्याच्या पांया भरतीचेर म्हाका दिसता हें एक अत्यंत म्हत्वाचो असो एक डिसिजन जातलो. सपोज सरकारान जर कुडचड्यार हो जर हेडक्वॉर्टर म्हणून डिक्लेअर केलो जाल्यार इकॉनॉमिकल वे आनी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसात त्याच्या संदर्भान आमकां कुडचडकाराक जे एक मायनींग डिपेंडंट कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ मायनींग डिपेंडंट सिटी एक खंय तरी आमचेर टॅग लागिल्लो ताका खंय तरी परत चालना लागतली आनी लोकांचे जे रहवास आसा जो लायव्हलीहूड आसा तो खंय तरी परत एकदां खंय तरी मुखार सरपाक मदत जातली. आनी तेजे खातीर हो हेडक्वॉर्टर्स कुडचड्यार जावप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. तेजे खातीर आयज सगळे जे आमचे वांगडी आशिल्ले कावन्सिलर्स आशिल्ले, पंच आशिल्ले, भारतीय जनता पक्षाचे आमचे मंडळ आशिल्ले, ज्येश्ठ जे कार्यकर्ते आशिल्ले, सगळे नागरीक कुडचड्या वयले मार्केट असोसिएशन स्पेशली हांव तेंचें अभिनंदन करपाक सोदतां. कारण तेंच्यांनी फुडाकार घेवन आयज सगळ्यांक एकवट करून आयज मुख्यमंत्र्याची भेट घेवपाक त्यांनी सगळ्यांक हांगा इनवायट केल्ले आनी त्यांच्या एक उल्यार आमी आयज सगळे म्हणजे कसलोच मतभेद दवरनासतना म्हणटा तसो आमी सगळे आयज येवन सीएमाक मेळ्ळा आनी सीएमाक रिप्रेजेंटेशन दिलां. आनी म्हाका अत्यंत खात्री आसा की सरकार हेजेर गांभिर्यान विचार करतलो आनी हे जे आमची मागणी आसा ती खंय तरी आमची मागणी पूर्ण जातली. म्हणून एक प्रश्न हितूंतल्यान पळयलो की आमी एके सायडीच्यान तुय दिसलो, दुसऱ्या सायडीच्यान आमदार दिसलो, जे खंय वाद जाता पळय ते एक एक कडेन दिसलें ना. वाद प्रश्न जेन्ना कुडचडकाराचो प्रश्न येता तेन्ना वादाचो खंयच प्रश्न नासता. कारण जेन्ना आपले घराचेर येता तेन्ना सगळे भाव भयणां सगळीं एक जाता. सो आयज कुडचडकार जे सगळे आसा ही आमची फॅमिली आसा, हे भाव भयण आनी आमी सगळे एकूच आसा. आनी जेन्ना कुडचडकाराच्या हिताचे बद्दल केन्ना कितें आसतलें तेन्ना प्रत्येक कुडचडकार एक आसतलो. हें आयजय तुमी पळयलां आसतलें जो तुमी प्रश्न केला आनी हेज्या मुखार कुडचडकार म्हणून एकच आसतले. तितून कोण ऑपोजिशन कोण रुलींग हाजेर विशय नाशिल्लो. विशय आशिल्लो आमचो अस्तित्वाचो जो हेडक्वॉर्टर्स आमी कुडचड्यार मागता तो कुडचड्यार कित्याक जावपाक जाय हेजे आमी रिजन्स आनी आमी तांकां एक तेंचे कडेन आमी सांगलां, सरकाराक कळीत केलां की कित्याक जावपाक जाय. सो आमी सगळे कुडचडकार एकत्र आसतले आनी ह्या विशयाचेर आमी ठाण मांडून आसतले आनी सरकारा कडेन परत गरज पडल्यार आमी सरकारा कडेन उलो मागतले. सो ह्या विशयाचेर काबराल आनी रोहन भाव म्हणून येयले. भाव कितेंय म्हणपाक शकता पूण कुडचडकारा खातीर येयले आनी कुडचडकारा खातीर हेजे मुखारय येतले.